făcea babă Nino. Ek burghe tacha birthday vadar doll khanyonu take bappa in doll dilli bare a thali thali doll panka dalonchi doll anipra tacha bappa in taka dilli daddy in dilli antenti doll bari mogan tepulonale ani taso birthday tamtana charge sastamtana ti doll taka keltana atantaun podonu tacha panka madle Burgiacea, doala ce, pank card modle. Tane itlea mogan pune liti dol. Ani te pank card alon, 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 ata ni aletele. Ata pank card modle apranti nitrauna. Ata ni alana. Ata kite ngerce. Ciodva kitle, bezar zale. Taka duc zale. Rudong lagle în ciodu. Kitia. Tace baule ce. Pai modla. Bank card modla, tăci bank card modla, tăt alena, bank card alena, dance carina, țudu rădle, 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 ma gîre țudu, ui cât puțin vă gătrăule, deoarece tăsă bău, tăs 8 ori sănsă, 3 clase în dalo, tăsă odlo bău, ani e, UK agent, dacte mărgea, UK agent da sârle, 4.5 ori sănce, ha, 5, 4.5, 5 ori sănce mărgea, tăs 8, 3 ori sănce odlo. Voi, ani te dala tomnalo, kite gomuni vagetraule, na urada namnale. Tu ce dol modle, na te rodo nale, te vagetraule, na pole, maka uda sailo, nidongetana uda sailo, pole, maka class teacher in sangle, class teacher in sangle, ami magliare, devo, ai kata, ani ami magle inditamno. Ata au magta, Jesu la gii. Ale, imunea reacă cu dant, două bedangale, dacă te ne cătle, da ce, e ne cătle, ciudva ce. Te ne bavac, e ne acad, antai și cum mez mode, e ciudungele, ti dol, mez adorli, ani te pencar gărțile ciudvană, Jesu, Jesu sacali uttana gărții, gărții, ani maca mugi dol patindi, potun dans cărce bricăr, tu magile înditaine, am e magta, maca di munale. Ah, dita pade, dita pade, tu magile pare, dita pade, dita pade. Borehen gărsa ta amnalo, nidia amnalo. Magi ceda benjis la ven, sangon sangla, ca indiava în gărsi la înghi mun bielo. Ani ciorco utlo, ani padele, pade ta în gărsona. Deco nu ca in gărsa ta n-am ciuri în gărcă în dorle. Mando tici în odle, pai ci în odle, gărsa ne trebuie. Ani vostur gale sa ne dorle abri, ani nidli în dogai. Sakali în ciodu, urta în antike loti. Gata, tike, tanga asakti asle rigi uttat, picnic muntana 3 vara uttat, dress kartat, vano pustat ani bura, burghianche sobav to, voi, ani vă ciorco igi utlo, igi utlo nu gărsa la înghipadele, na, eggingă dorle, thacer, ustura ningale, tani dorle, abri dorle, vă trăule ani, chedala utta amnu, ciudun sora, sade, sade sora, cer utle, uttana, munni, miracle has happened, o jabzata, tu muntele ne cală, maka teacher in sangla, maglar o jabzata amnu, o jabzala, o jabzala am pole, doll gatsa le pole, o jabzala amnu. Ani, ciudum pole in atle pole nu, a cea de tu ala hădlo. Ani, o jabzala am pole, o jabzala am pole, ciudum mânale, o jabzala. Miracle has happened. Miracle has taken place. O jabzala, o jabgadla. Khale jab gadlan khale jab gadlan pale te munalo tache pai odle pai odta phan gad modlan dekho chodu munale o jab zala munna baba o jab zala re baba khale o jab zala munna pale go gorsona go mun de dala chodu munale dakte baby munale o jab zala o jab zala o jab zala maka rati swapnant maka angel angel mular kono anj padvo Anj buduva dishti pudlo, mujhe lagya ilo ani munalo, maka che ukur le antane, anta che uskar bosele ani mune, munna, munna, ajabzala, kitiak mnare, palani purvantuzo birthday, daddy, Dubai town tuka, tacha friend akade, doll dadina, tuka aeroplane datta, kitiak mnare, munna, atantu 500 sandali, ani sovar tantu vadlai, tu vot zalai, ale 500 ani, ajab zalai, tu 500 ani, so zalai,
हो जाप जाला तू वोट जाला ही आता तू वोट जाल्या क्षणा कोणी लहान बाळशी अंगाची बेबी चेस्टी डॉल खेळणांत ती डॉल खेळणांत तू वोट जाला ही हो जाप जाला हो जाप जाला तू वोट जाला ही आणि तुवें आनी मुखार लहान डॉल तुका ती डॅडीन केदें धाडा दिल्ली तूं एल के जी आसाना आतां यू के जी जालें आनी तूं फस्ट स्टँडर्डाक येताना डॅडीन तुका एरोप्लेन धाडलो आनी तुवें व्हडल्या वैरुपच्या संगतीनी व्हडल्या व्हडल्या संगतीनी तुवें इंट्रस्ट काणी जे तूं व्हड जाला अजाप जाला तूं व्हड जाला म्हूण मोगाच्यानो जायते पटी आमी व्हड जाल्या अजाप जाल्या पूण आमकांय पँकाड म्हणलें ती डॉल गडसी जे तसले आमची आमी व्हड जाल्या पूण देवा कडेन सारचे म्हजो घरकार स्वामी जेजू हांव इतली रेतिरेक आयल्या मागलां वो उपकार दिजे कोल उपकार दिजे म्हज्या नवऱ्यान सकाळी जालां म्हाका आं नॅकलेस गोमट्याक नॅकलेस दिला अर्द्याक कोथंबरी सऱ्या दिला आनी बोमलेक एक कंठी सरां दिवं ना ती कंठी सरां ये जे म्हाका आळे आमकां खालें जाय जे बोमलेक कंठी सरां मागचे कंठी सरां कोथंबरी सरां दिवं ना गे ताणें नॅकलेस दिवं ना गे आमी मागचें घाले जेजू जेजू म्हज्या नवऱ्यान सकाळी हाडलां हे फटी म्हाका फॅन्सी सारी हाडजे फॅन्सी फॅन्सी म्हळ्यार आरश्याच्यो कोणच्यो ते ग्लास फुटले पळय त्यो पुरो काण्ण कपडांक लायतात हांगा वाटयेन आसतना जिग बिग कण्ण कट्ट म्हूण चुडीदारांक आनी बरें आरश्याच्यो कोणच्यो बरो न्हू चरक्यांच्या पॅण्टांक पळयले वती सकल आरश्याची कोणची वस्त्रा भितर आरश्याची कोणची घालून शिवचे आनी हें जेजू म्हणटा तुमी अत्वीक जिनेंत वाडल्यात आंज म्हणटा तुमी जेजू किसारी जे मागण्यांत जेजू किसारी जे ताचो सम्मान दिसारी जे ताची कृपा इसारी जे आनी म्हाका आदर सलय तुका जाय जाल्यार बरी सलय म्हणा जे मदर तेरेझान इसारल्या बरी तुका सोमया म्हाका म्हजो आदन सलय तुका जाय जाल्यार बरी सलय म्हूण जेजू लागीं सारचे ताच्या बदलाक आमी काल इसारता हांव काल इसारता हांव आं कंठी सरा फॅन्सी सारी आनी खरें रेडो वॉच पयलीं आमचो आबू पाडो इसारतलो आतां हो रेडो इसारता रेडो वॉच म्हळ्यार बारी मोलाचें वॉच आमी काल इसारता म्हळ्यार देवा कडेन देखून आमी वाडल्या अत्वीक जिनेंत वाडल्या आतां आमी उंचल्यो संगती इसारी जे देवाक लागी मोगाच्या न्हू प्राजीत काल्यार तीन वर्ते शिगूण अत्वीक शिगूण इगर्ज माता आमकां आचार सुंक पाळूंक उलो दिता कळ्ळें ते तीन शिगूण मागणें उपास दान धर्म आज मागण्या विशयांत नियाळ करया प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया वय मागण्याक मागण्याक मोगाच्या न्हू आमच्या जिणेंत एक वांटो दिजे मागण्यांत आमच्या जिणेंत शंबर आनी एक विशय आहात आमच्या जिणेंत शंबर आनी एक विशय आमकां तें करूं काय हें करूं काय हें करूं काय तें करूं काय आनी ताच्या मदें इल्लेशें मागणें तशें जावं नजो पक्कन तेन्ना जाल्यार मागणें ना तशें न्ही आमच्या जिणेंत फिक्स्ड टायम आतां ऑफीस वचोंक साडे णव फिक्स्ड टायम आसा तशेंच जण एकल्याच्या जिणेंत आमच्या जिणेंत आमकां बरें करतल्या देवाक एक फिक्स्ड टायम दिजे तेसलोनी घरा बरयल्या पयल्या पत्रांत आपुरबायेच्या मागण्या विशयांत आतां आमी नियाळ करतले हांव तेसलोनी घरा बरयल्या पत्रांत देखून आमी काले मागणें करचे मोगाच्या न्हू सकाळीं जावन सांजे मुसोर आमकां देवान देवान आमचेर गल्ली बेसावां आमी उडासा काडीचे प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया म्हजें कामांत ताणें बेसोंक दिल्या खातीर म्हज्या कुटुंबाचेर बेसोंक गेल्या खातीर म्हाका बरें क्लायंट्स दिल्या खातीर म्हजेर अशें काम करूंक कृपा दिल्या खातीर देवा अर्घान दिजे सगळो दीस आमी अर्घान दिजे आनी कामणांतल्या खातीर म्हाका जे आनी म्हजी सयरीं धैरीं काम करतात इस्कॉलांनी आस्पत्र्यांनी ऑफिसांनी गाद्यांनी शेतांनी तांच्या खातीर आमी म्हाका जे प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हांवें चिंतलें खालें मागणें म्हळ्यार खालें की थोडे फटी मागण्या बसल्यार उठोवंक जायना कितले उडास येतात कोणा खातीर मागोवंक जेजू तुवें तांच्या घरा हाडले
कर्मीन बायकर आनी कोर्टान केस जाली जाग्याक जाग्यांत इतलो बरो पळाव दिवन उदक आसले बेसाय करून जो म्हण सांगिल्ले कोर्टान आतां ती केस जिकली आतां तांचेर बेसाय घालाय ती म्हणटा 3 वर्सांचे ह्या वर्सा जाल्यार रांदय म्हणून ही बरी रेट आसा सांगो काडल्या तितल्यो सांगो खंय काडल्या तितल्यो सांगो खंय काडल्या तितली थेंडली आनी थेंडल्याक 20 रुपया घरा लागीन थेवन व्हरतात 20 रुपया केजीक एका केजी थेंडल्याक 20 रुपया घरा येवन व्हरतात म्हळ्यार तितली बरी आहा मोगी रांदय आनी पुरा ह्या वटलाचे मनीस घरा कडेन येवन व्हरतात वांयग्यांची रेट पळया सांबार करूं वांयगी जाय तांकां देवान इतलें बेसांव घालां सांगचें नाका देखून हांवें देवा घरकार दिवचें आमी वचून मागणें कर तांच्या नांवार तो जागो जायचे कोर्टांतली केस काडिचे दुस्मान जावन आयली केस काडिचे म्हणून मागणें केल्लें 2 वर्सां सगळी करूंक जावना आरे केस काडल्या बरी सगळी जाता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया देखून देवा खरगा वय आमची एक टिचर हुशार आसतना तिका हांगा मागण्या येवची टिचर एकली तिका युटिरस कॅन्सर जालें तें गूण जालें केस पुरो गेल्ले आतां केस आयल्यात आनी ती बरी कर फाटां करता भुरगीं हांवें विचारलें आमच्या सयऱ्या त्या इस्कॉलांत आसा त्या चेडवा कडेन विचारलें कशी ती टिचर पयलीं तितली बरी फाटां करनासली आतां आमकां कितली बरी करून फाटां करता म्हणना ती क्लासी जावन येताना शिकयलें पुरो अर्थ जाता म्हणून प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया देखून आमी देवा खरगादीचे इस्कॉलांत काम करच्या आमच्या भाव भयणी बसत शिक्षा भुरग्यांक बसत ऑफिसांत काम करचें आमच्या भाव भयणी बसत दुबय गल्फांत काम करचें आमच्या भाव भयणी बसत तांचेर आशिर्वाद घालूंक ती कामांत तांकां उमेद येवंक आशिर्वादीत जावंक कितलें मागल्यारय पावना देखून सकाळीं जावं सांजेर म्हणसर आमी मागाचे देखून देवाचे उतार आयकय आं वय तेसलोनी घरा बरयल्या पत्रांत पयल्या पत्रांत 2 पत्रां बरयल्यांत पयल्या पत्रांत पयल्या पत्रांत अध्यायी 5:16 तावण वाचूंक सुरू करया सदांच खुशाली जाया रिजॉयस रिजॉयस ऑलवेज बी इन जॉय संतोशान बरा खुशाल जाया आळे हे आमचे लक्षण प्रत्येक जावन ह्या प्रादित्याच्या काळार आमी संतोशान आसा जे देव आमकां कृपेन भरता म्हणलें देव आमचें मागणें आयकता म्हणलो वर्तो संतोश आमच्या काळजांत आसा जे प्रेज द लॉर्ड हालेलुया देवाच्या मोगान बरोवल्लें आमी देवाचें ध्यान करचें आमी संतोशान आसा जे संतोशान खुशाल जाया खळा नासतना मागा आं खालें खालें खंय आं खालें खंय खळा नासतना मागा म्हळ्यार खालें आहा कळा नासतना मागा आतां हांव सांगलें पळय कळोंक टायम आहा गी कळोंक टायम आहा गी पळया कळोंक टायम आहा गी पळया पोरी एक दिसा म्हणी पद्राब ह्या वर्सा ह्या रितीर मंदिरान मस्त काजारां जालीं सरिको जाल्यो काजारां इगर्जीन जालीं सरिको जाल्ली हांगा आमच्या मोग मेळ्ळो म्हणल्यार ब्युरो जावं न्हू मोग मेळ्ळो म्हणलो ब्युरो आसा हांगा मॅरेज ब्युरो मोग मेळ्ळो म्हूण मस्त जाणां मोग मेळ्ळो व्हंकलेक चरको मेळ्ळो चरक्याक व्हंकल मेळ्ळी मस्त जाणांक कितल्या जाणांनी येवन सांगलें म्हाका सेरीक जाली फादर सेरीक जाली म्हणून प्रेज द लॉर्ड हालेलुया त्या खातीर खळा नासतना मागा त्या खातीर खळा नासतना मागा आळे खळा नासतना मागा तुमी खळा नजो खळा नासतना मागा खळा नासतना म्हळ्यार जावन संजेर मुसोरी उपकारी म्हणून देवा करगा आनी आमच्या भावा भयणीच्या गरजांक मागणें मावच म्हाका इतलीं फोणां येतात काडूंक जायनात ताचेर फोणाचेर गेलो जाल्यार देवाच्यो त्या ध्यान करूंक जायना हांवें सकाळीं पळयलीं कितलीं आसात म्हण आतां सायलंसार दवरलां आतां येता न्ही एक पळयलें गे त्या म्हळ्यार मागच्या खातीर वयर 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 पळय नंबरां मात आनी पावणांतल्याक मोगाचें न्हू पावणांतल्याक एक मानसीक चेडूं मानसीक चेडूं 5 मिनटां एक मॅसेज धाडटा 5 मिनटां एक सांजेर जाताना 60-70 मॅसेज जाता खोली खर अंदायी खोली खर अंदायी खोली खर अंदायी जाल्यार 2 वर्सां जावन सोंसता आतां तीं म्हणटात केदळां तुमी आमगेर आयिल्ल्यात त्या दिसान आमचें भुरगें 70% बरें जालें 70 म्हळ्यार ते म्हाका मॅसेज केल्या बरीत ताची खुटी चिन्नांनी प्रसलतात लडाय करचें मार करचें दोनचें प्रार्थ आतां बसून मोबायल दिला म्हाका मॅसेज कर हांव येयलें सोंसल्यार जालें एक जीव बरो जालो
एक जीव बरो जालो आता भाव म्हणालो 70% ते भुरग्यां बरें आसा म्हूण 70% हांवें पळोवन ताणें मागणें करचें डिलीट करची 30-40 आसता डिलीट करचें पुरा वाचूंक जायना फा म्हाका फादरा म्हणना दोनूच अक्षरां बरयता फा कोंबी दवली फा कोंबी तांचें दवरलें फा आतां हांव थारल्यांचे कडी जेवतां फा मासली भत्तात फा तो मुगेर अण्णा आयला आनी बाबू खण्ण आयला अशें धट्टेत आसता फा कोंबो कित्या फाटल्यान सात घालता फा फा म्हळ्यार फादर म्हणून फा कोंबो कित्या फाटल्यान सात घालता फा आळे कोंबो झुजता पळय मुखार फा पोस्टमॅन पयसतावन आपयता मम्मीक आपयता कोण कितल्यान धाडटा म्हूण पळयल्या सांगचें नाका आनी म्हाका हांवें पळय डिलीट करच्या पयलें सोमयान ताच्या मतीक शांती दी म्हणून मागचें 70% बरें जालां भाव म्हणालो प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया देखून मोगाचें न्हू पळोवंक गेल्यार आमकां मागोवंक कितलें आसा देखून खळनासतना मागा म्हणल्यार हांवें मतीन दोन खणयलां खळनासतना बसतना देवा पळोवचें तेंय मागणें वय देखून मागणें देखून मागण्याक एक पोजिशन दिजे आमी एक जागो दिजे आमच्या जिणेंत पोजिशन वन पोजिशन वन प्लेस फॉर प्रेयर वन पोजिशन फॉर प्रेयर देखून मागण्याक ऑफिसाक दिता हांव जेवणाक वेळ आसा दावरांचेर कापयेक आनी एका वरां न्हिदोवंक दावरांचेर न्हिदोवंक वॉशिंग करूंक तशेंच मागण्याक एक पार्टिकुलर आद्यता दिजे एक जावं एक टायम दिजे टायम दिजे वेळ दिजे ताच्या बदलाक टी व्ही पळयल्या उपरांत इल्लें मागया टी व्हीचे सिरियल येताना इल्लें मागया वय पूण यक्षम आ थंय मागया हांगा मागया आमचा टायम आसल्यार करया तशें न्ही आमच्या घरा मागण्याक एक वेळ नेमया रिजे आमकां घरा 7 वरांचेर मागणें आसलें बाब येवन दी येनासर रावन दी फाटी बळोंक नासलें बाबाय लागी म्हूण ताच्या खद्याला एक खद्याल आसलें ताचेर बसचें आमकां मांद्री घालून धरनेर आमचे आमचे जागे दिल्ले आमच्या आमच्या जाग्यार बसोन आमी मागणें म्हणाचे आनी तिसऱ्या क्लासींत आसतना ल दीन म्हणाचे ल दीन बायपाट म्हणाचे तिसऱ्या क्लासींत हांवें ल दीन म्हळ्या तिसऱ्या क्लासींत ल दीन म्हळ्या देखून तुमी चालती मागणी बूक हाडन भुरग्यांक दिजे पळोवन म्हणी म्हूण ना जाल्यार खालें म्हळ्यार वडांनी म्हणटाना भुरग्यांनी आयकोन हांवें बायन म्हणटाना आयकोन शिकोवन म्हाका वंदनेंत ते ल दीन येताली इल्ली इल्ली सुकण आसतना म्हणून खा ती कित्याक म्हळ्यार बाब बसला फाटल्यान तो वय आमा बसोन विनायती कर आमा बसोन विनायती कर तो म्हणटा देखून आमी मागणे ल दीन म्हणाचे आली तिसऱ्या क्लासीन आनी तुमकां हांवें सांगचें तुमच्या भुरग्यांक तिसऱ्या क्लासींत इप्पत्ताची मग्गी येजे इप्पत्त मुसोर मग्गी येजे तिसऱ्या क्लासींत येजे आमच्या इस्कॉलान टिचरी सांगलां कांय लेखा शिकोवचें नाका मग्गी येजे तितली मग्गी आयली जाल्यार मायंड बिकम्स कॅल्क्युलेटीव मागीर ताका लेखा करूंक कॅल्क्युलेटीव प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया देखून आं मागीर काले म्हणटा कळनासतना मागा आनी ताचे देवाक अर्घां दिया अर्घां दिया आमच्या मागण्यांत अर्घां दिया अर्घां दिया आमच्या मागण्यांनी अर्घां दिया क्रिस्त जेजूच्या एक कोटांत असलेल्या तुमचे तावन देवाक इतलेंच जाय प्रेज द लॉर्ड जावय आतां खळ्ळे गे आतां अर्घां दिया तुमी अर्घां दिया और एक मागण्यांत अर्घां दिवंक अर्घां दिवंक देखून हांवें 5 बटांचें मागणें तुमकां सांगलां प्रेयर ऑफ 5 फिंगर्स फायव फिंगर्स प्रेयर ऑफ 5 फिंगर्स आळी हें व्हडलें मोठें बोट हें मोठें बोट देखून तुमी 11 मिनटांचें मागणें खणयलें जाल्यार 3 मिनटां काल्याक देवाक आराधन स्तुती करूंक हाडी व्हडलें बोट हाडलें केदें मोठें म्हळ्यार व्हडलें बोट आनी इंगड आसा ही ओट्टुकात इंगड आसा इंगडा म्हळ्यार ह्या बोटा मरी ती हें पूण हें पळोवंक दुसऱ्यांत हीं पुरा पळोवंक एक सारकें लांब मोटवें जाल्यार एक सारकें हें दुसऱ्यांत पळयाचें आडीन पळय कशें आन पळय हें पळय इंगडता वेगळें ता वो जावन आसा देव म्हणचे ताजे आनी देवा करदान इंगडा पूण ताच्याच रुपान आमकां केलां हाच्याच सैमा रुपान आमकां केलां हाचे बरी ती हें आसात पूण हें इंगड आसा आळे वरें विंगडा हीं वट्टुकात वो देव आका आमी पयल्लें मागण्यांत देवाक अर्घां वगळाप दिजे देखून आतां सकाळीं रतीर सुरता आसतना अर्घां वगळाप हांगा आसलें प्रेज एन वर्शीप
अर्घांक कांतारा म्हणून देवाक आमी अर्घां दिली, अर्घां स्तुती, अर्घां स्तुती. तुम्ही हांगा येया सोमारात हांव शुक्रारा म्हणसर येया हांगा, हांगा आराधन करतात. आनी पयल्लें ती तांचे मागणें जावन आसा, पांच भटांचे मागणें धा वरांचेर सुरू जाता मागणें दोन वरां म्हणसर. ह्या दोन वरांत अर्दो घंटो, अर्दो घंटो देवाक धा वरां सुरू जाल्लें मागणें साडे धा म्हणसरी आराधन देवाक अर्घां स्तुती प्रेज एंड वर्शीप चलता, प्रेज एंड वर्शीप चलता. ताच्या उपरांत प्रेज एंड वर्शीप जाल्ल्या उपरांत देवा लागीं आतां ती केशें धाकटें म्हळ्यार हाका तीन मिनटां इकरा मिनटाच्या मागण्यांत तीन मिनटां हाका दिल्या उपरांत आलियेन तिका धाकटें दोन मिनटां ताचे मुखार अर्घां वर्शीप दिल्या उपरांत इतलो भाग्यवंत देव म्हूण आमकां कळोवन येता. मागणें केल्ल्या बरीत, ताका स्तुती केल्ल्या बरीत इतल्या भाग्यवंता देवान म्हाका केल्ली आशिर्वाद आमकां उडासा घेतात. आनी ते दाळ आमी हांवें कितें केलें, देवान म्हाका इतलें बरें केल्ल्या खातीर हांव पातकान पडलो न्हय म्हणून देवाची मुखार म्हजें पाता कळकाजें. देखून सोमियांक काकुळट कर, क्रिस्ताक काकुळट कर म्हणली कांतारान सुरू जातात. कांतारांनी मागणी पाताक रडचें, ताका दोन मिनटां इल्लेशें म्हणें दोन या देड मिनटां आळयेन धाकटें वय वय. तितलें जाल्या उपरांत आतां फस्ट अर्दान देवा कर गोगळा वचा अर्दान, ताच्या मागीर पाताक रडचें सोमियांक लॉर्ड आय मर्सी क्रायस्ट आय मर्सी देवाची काकुळट मागची. मागीर तिसरें देवाक महिमा आनी अर्दान देवाचे अर्दानाचे कांतार सुरू जातात. अर्दानाचे आळी व्हडलें बोट हाका तीन मिनटां परतून देवाक अर्दानाक अर्दानाची तीन मिनटां आतां परतून तीन मिनटां देवाक अर्दान निरंतरी अर्दान देवाक अर्दानाचें कांतारां सुरू जातात. सरपडो नमस्कार करता अर्दान अर्दान म्हणली कांतारां सुरू जातात हांगा अर्दान. आनी ताच्या मागीर ती केशें लाण ये लाण ताच्या मागीर मात्र आमी इतल्यो तुमच्यो गरजो आसात हांगा इतल्यो गरजो आहात इंटरसेशन इंटरसेसरी प्रेयर म्हळ्यार आमच्या सर गरजां खातीर आमी मागणें सुरू करता हांगा. गरजां खातीर विणवणेचें मागणें विणवणेचें मागणें हांगा सुरू जाता. आळे आच्या प्रासलान देखून दोन मिनटां दोन मिनटां इकरा मिनटांत दोन मिनटां येरां खातीर दुबय आशिल्ल्यां खातीर कामा खातीर आतां पांय सूख मेळच्या खातीर आस्पत्रेन तसच्या पिडेस्तां खातीर सगळ्यां खातीर आमी मागता हांव ते दळा भुरग्यां खातीर आनी पुरा आनी निमाणें ल्हानशें बोट ल्हानशें बोट हें आमच्या कुटुंबाच्या गरजां खातीर आमच्या कुटुंबाच्या गरजां खातीर समजलें की पांच पांच भटांचें मागणें पयलें देवाक स्तुती आनी वगळाप ताच्या मागीर आमचें पाता बरें जाता आमच्या पातकास उडास येता इतलें बरें केलें हांव कितें अस्कतकाय म्हजी उडास येता अस्कतकाय खातीर काकुळट मागणू म्हाका बळवंत कर सत्यवंत कर तुका आराधन करूंक म्हाका फावो कर उंसुबार म्हाका म्हणलें मागणें प्रेज द लॉर्ड हालेलुया. मागीर देवाक व्हडलें आराधन हाडें ह्या बोटा आमी कडलें तीन मिनटां आराधन देवाक परतून तीन मिनटां आराधन म्हळ्यार हांगा अर्दो घंटो परतून आराधन सुरू जाता. अर्दो घंटो आराधन जालें मागीर वीस मिनटां येरांच्या खातीर मागतात विसत्त मिनटां मागचें आमी देवा खातीर त्यो सगळ्यो त्यो गल्ल्यो त्यो तुमी गेल्ल्यो विणवण्यो हर एक दिसा खाण वाचतात वाचून देवाक देवा कडेन मागतात सगळी गरजा खातीर कॅन्सर पेशंटा खातीर भलायकी नातिल्ल्या खातीर एसिडिटी आशिल्ल्या खातीर एक्सिडेंट जाल्ल्या खातीर तापान वळवळच्या खातीर ऑपरेशन जाल्ल्या खातीर भुरगीं नातिल्ल्या खातीर शिकच्या खातीर आनी पुरो त्या दळा मागतात. आनी ताच्या उपरांत निमाणें आमच्या संत गरजां खातीर एक मिनट मागतात इल्लेशें इतलें मागतान देव आमचेर बेसांक घाल नासता. प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया. देखून आमी कळनासतना अर्घां दिजे अर्घां दिवन आमी मागाजे कळनासतना मागा म्हळ्यार देवा म्हाका डायरेक्शन दी आजकालें करीजे हांवें डायरेक्शन दी गायडन्स दी म्हाका डायरेक्शन दिवन म्हळ्यार म्हाका हात धन चलय हांवें बिजनस करीजे की नाका. काल एक लायला म्हजे कडेन विचारता बिजनस करजे की नाका गे म्हूण हांवें सांगलें काल तेर्स केल्लोय ना आमरी केल्ले हांव येता तुगे लेट जालो फादर मागणें करूं ना देवळ हात धर म्हणी सारूं ना आनी हांवें हांगा हांव कोण गे म्हूण म्हाका बगलें तस जाल्यार मनशाक गायडन्स करूंक ताणें मागणें करूं ना करूं ना. आयतार आमी सगळ्यो खंय कळ्ळें वासा पूण ताका कोत्ता की ना गी देखून हांवें मागीर हांवें सांगलें ये गडे भितर वसू हांव मॅसेज काण दिता तुका तुवें बिजनस इतलो अठरा लाख घालता हितून अठरा लाख या रिसेशनाच्या कालार पयशे नातल्या कालार अठरा लाख तूं घालताय खंय तावन काडटाय खंय बँक हातावन काडटा खंय
बँक हातान कट्टा म्हणटा एक पोटान सुरी गेल्ल्या भितली. आतां बँकान खालीन दवरता इगर्चें डॉक्युमेंट दवरता, बिजनस उल्टा पाटी जालो, 18 लाख गेले खंय धान भरताय, आसलें गरीब आयले भुरग्यां वाटेर घालताय खंय घालताय सांग. बिजनस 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 देखून हांवें ताका भितर धाडलो आनी मागणें कर न जेजू लागीं सांग जेजू म्हाका हात धरसलय हें करी जगिनाका तूं सांगात राव म्हाका हात धरसलय काले म्हाका जें म्हणालो धरसलय हात धरसलय म्हाका हें बिजनस कर जगी म्हळ्यार म्हाका डायरेक्शन दी डायरेक्ट कर म्हाका हें करी जगी तें करी जगी म्हळ्यार डायरेक्ट कर आनी म्हाका गायडन्स दी कोणाक गायडन्स म्हळ्यार कोणा सांगाता करीजे काले घालीजे तांतु काले पुरो वस्तू घालीजे कोणा पुरा क्लायंटाक आपयजे हें पुरा म्हाका गायडन्स दी म्हाका डायरेक्शन दी गी तें गी हें गी म्हणलें डायरेक्शन दी आनी कोणा सांगाता करीजे आं आतां बायल्यो सोबाव त्यो हें पुरा म्हणटाय तांकां सांगाता घाल फाल्यां काल देखून म्हाका कोणा सांगाता करजे एकल्यांत करजे गी ताचे सांगाता करजे कितें म्हणलें म्हाका मागलें गेलो हांव हांगा मागणें करता येता हांगा ती एकली आयल्या तिच्या दुयेक कॅन्सर आनी हें पुरा जालां आतां हांव तें पुरा आयकताना 2 मिनटां गेलो दोण आयलो 2 मिनटां हांगा दोण आयलो आनी म्हजेर सांगता अशें एक्का सक्का करता. हांवें सांगलें हांगा हें बाब मागलें मागलें गे वय मागलें तर वो सुरू कर काले सुरू करजे बिजनस सुरू कर मागला म्हळ्यार हांवें समी उलयले न्ही हें बसलो आयलो 2 मिनटां समेत बसो ना हें मागणें गे मोगाच्या न्हू हें मागणें गे थोडे वटेन भायर हांव इगर्जीन बसलो जाल्यार लोक येता म्हणून ते येतात उलयतात म्हज्या मागणें देवा कडेन उलोवंक जायना म्हणून भितर बसचें भितर बसतना हांगा कोणी विसार न्हू तो भितर हांव म्हणून हांगा जोण येतात बागलांगाल भितर बसचें बागलांगाल भितर तो बडयतात बागलांक म्हजें बागील बडोवन बडोवन आतां सोमा बसना किळ बसना मारतात डबा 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 ताणें जिंतलां वो कापूस धरून बसला म्हणून जोर मारतात मूट घालतात म्हाका थोडे फटे न्ही जावन तितले मारल्यार आयकारांक कितें म्हळ्यार हांव आज कोणी व्हडल्यान मारनालो थंय म्हाका तितलें म्हाका पयलें म्हाका आयकूंक तर कितें म्हळ्यार म्हजें सगळें ध्यान दैवीका कृतीर मागण्यार रावलें त्या मनशाक 2 मिनटां बसून म्हळ्यार प्रॅक्टीस ना मागण्या बसून म्हजो एक इश्ट दुबय आसा ताची वकालांनी दूख करून गेल्लीं थंय दुबय गेल्लीं तो बँकान काम करता तितले बँकाचे म्हळ्यार पळया कितली राटावळ आसा पळया कितली राटावळ आसा पळया तो थंय धांवन येवन घरा येवन कालें गेल्लेशें पोटा करून खावन ती म्हणटात आयिल्ल्या क्षणांत टी वी घाल आमचे सरमांव पळयता म्हणून म्हाकाळे आतां लोव बी रावली आळे देवाच्या उतराची आशा पळया 1 घंटो 2 घंट्याचे पुरो सरमांव पळोवन आयकोन ध्यान कर नियाळ कर मागीर ताच्या कामाक तो येता आनी ह्या मनशा बिजनस करता काय वो मनीस 1 मिनटान दोण आयला हांवें सांगलें तुजे लागीं हांवें खालें मागोवन दिवचें हांवें तुवें खालें म्हूण म्हाका चिंतलां हांवें तुवें सांत म्हूण चिंतलां हांवें तुवें खालें म्हूण चिंतलां हांवें हें मागणें म्हाका करूं जाता तूं जर तर मागणाय जेजू लागीं तुका जेजूची वळख ना तुका खंय जालें खंयचो मनीस जाल्यार खालें दी तुका मनीस सारलें हांवें देखून 18 लाख तूं घालताय 3 दीस मागणें कर घरा मागण्यांत राव कुटुंबा वटून मागणें कर जेजूची वळख कर मागीर ये मागीर सांगता म्हणून फाटीं धाडल्यां काल प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया देखून कळनासतना म्हाका म्हळ्यार तुका बोळ इसार ऑफिसान काम करताय बोळ इसार त्राण इसार मुतीची घटाय इसार कॉन्सन्ट्रेशन इसार काम करूंक बोळ इसार गायडन्स इसार डिरेक्शन इसार मार्गदर्शन इसार कळनासतना विसार जेजू कडेन प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 निरंतरी मागणें मागणें आमच्या जिनेची वाट जिनेची वाट ती जिनेची रीत जायचे आमचें मागणें जिनेची वाट हांवें सोलची वाट जायचे वे ऑफ लायफ प्रेयर इज अ वे ऑफ लायफ तितलें करचें इतलें करचें 100 आनी 1 हें कुडसूंचें न्ही मागणें आमच्या जिनेची वाट प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया वय देखून मगाच्या न्हू हांव कितें करी जाय हें गी तें गी आनी कितें कशें करी वय हांव हें करजे सोमया तें करजे गे कशें करीजे
कोणा संगत करजे कशे आमचे म्हजे म्हजे बिजनेस चलाजे हे सगळे आमी मागण्या निसारीचे प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया सरेस्परा जय जय सरेस्परा जय जय हालेलुया हालेलुया सरेस्परा जय जय हालेलुया हालेलुया देखो नो मगाचनो मुख्य जावन आसा मुख्य जावन मागण्याचे मुख्य विषय जावन आसा ट्रू प्रेयर अँड फॉल्स प्रेयर नीज मागणे आणि सुकले मागणे सुख मागणे पडकिरे मागणे म्हणत फॉल्स प्रेयर ट्रू प्रेयर ट्रू नीज मागणे आणि नीज नातले मागणे नीज मागणे न्ही ते ते सुख मागणे सुख सुख मागणे आवय नीज मागणे म्हळ्यार काय जालें नीज मागणे म्हळ्यार जेजूचेर संपूर्ण विश्वास दवरून ताका स्विकार केल्लें मागणें नीज मागणें पडकिरें मागणें या आसत मागणें या नीज नातलें मागणें नीज न्ही तें सूख मागणें खंयचें जेजूक तिरस्कार केल्लें मागणें जेजूक तिरस्कार केल्लें जेजू नातलें जिणेंत जेजू ना मागचें जेजू नासतना मागणें केल्यार बाप सर्गींचो बाप तें मागणें आयकना प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड जेजूचो मोखर नासतना जेजूचे उतार तिरस्कार केल्ले मागणें देव आयकना त्या मनशाचे मागणें देव आयकना जेजूक काळजान जागो दिनासतना मागणें केल्यार त्या मनशाचे मागणें बाप आयकना प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड आ ट्रू प्रेयर इज वन नीज मागणें जावन आसा देव जेजूचो मोग काळजांत गूंड रोबयल्ले तांचे मागणें देव आयकता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया नीज मागणें म्हळ्यार जेजूक तांणी तांच्या काळजांत स्थान मान दिलां जेजूक तांच्या काळजांत तांणी जागो दिला जेजूचो मोग तांच्या काळजांत किरलो न्हू तो फुलोवन आयला जेजूचो मोग तांच्या जिणेंत परजळटा तांचे मागणें देव आयकता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया आतां आमी सारी जेजू लागी आमचें मागणें नीज मागणें गी या पडकिरे मागणें गी आमचें मागणें ट्रू प्रेयर गी फॉल्स प्रेयर गी काळजांत आशा दुसरीत जेजूच्या मोगाची न्ही काळजां काळीज दुसऱ्या कडेन देखून जेजू म्हणटा तुजें काळीज खंय आसा थंय तूं आसाय काळजांत कोणा जागो दिलाय जायते पटी आमी मागता तें जाय हें जाय गीव दॅट गीव दीस गीव दीस गीव दॅट हॅल्प मी हॅल्प मी हॅल्प मी गीव मी दीस गीव मी दॅट हॅल्प मी हॅल्प मी हॅल्प मी गीव मी दॅट गीव मी दीस गीव ऑन अँड ऑन अँड ऑन अँड ऑन अँड ऑन अँड ऑन तें जाय हें जाय हें जाय तें जाय तें जाय हें जाय एका फाटल्यान एक तें जाय हें जाय जेजूक जागो ना काळजान आनी मागलें मेळना मागलें मेळना एकलो एकलो घरकार हांव तो येताना ताका येयलेशें तो पयलें कराटे कराटे खंय कराटे कराटे शिकलो आतां हांवें दाखयलें बरें काम आहा पयशे आसा पियेवन येवचें आनी कठीण पियेवन येतालो घरा दोशी भुरग्यांक आनी पुरो वस्तू उडोवच्यो पियोवन पियोवन करी मस्त कर पियेवचें आनी त्या झाडा तिणें खाली गेलें दिमी घालून कोणा कडेन सांगणो ही खोली खरां येताना दिमी घालून उपास केलो जेजू हांवें तुजे कडेन विचारलें म्हाका बरो नवरो दी म्हणून बरो नवरो दी म्हणून हांवें तुज्या लागीं विचारलें येंगे हांवें तुज्या लागीं विचारलें आतां तूं म्हाका बरो कर दी म्हजेर न्ही सोसूंक जायना दिमी घालून उपास कर मागणें सुरू केलें जेजूक तूं आसाय न्हय म्हणून जेजू तूं आसतना म्हाका कांय भियेना जिवंत आसल्यार मेल्यांत आसल्यार मेल्यारय हांव तुजें बसोत म्हणून मागणें सुरू केलें दुसरे फटी हे फटी गेलो वचून दुसरे फटी येवन सोराडलो पियेलो पयल्लेच आनी वटची आलतार आलतार येयलो कुरीस म्हणून सकयल घालचो पियोवन पियोवन सैतान आंगार येवन पयलीं आयलो आनी थंय पियेना खंय थंय पियेना खोबार मेळ्ळी सयऱ्यांनी आनी परत सांगलें पियेना हांगा येवन येवचें आलतार वळून सकयल घालची आलतार वळून सकयल घालतना ताका ता मुखारें ताका सकयल बसलो आनी येयलो पियेलो परतून बसलो पियेलो आनी पियेताना ताका पडकाणी सुरू जाली पडकाणी सुरू जाली म्हळ्यार लोडलो हांगा थांब थंय थंय थांब हांगा थंय थांब हांगा मागीर उठोवन सकडा कडेन बॉक्सांनी मागलें ताणें आनी पियेना म्हणून बॉक्सांनी मागलें आनी पियेना बॉक्सांनी मागलें ताका पडकाणी सकाळीं संजेर म्हणून सोसूंक जावना आनी असो ताणें सोरो सोडलो प्रेज द लॉर्ड हालेलुया तें चिंतना ताका बेंजी सोन सुरू जालें
पिवन सोजोड चिंताना म्हणजे त्याण म्हणजे पडकाणी सुरू झाली कालीन गॅस्ट एक झाले वाटयेन येताना ताणें खाले खार रावण मार्ग देगेर आट ते खाले कबाब आनी हाडले खार रावणचे वाटेर कबाब इतले हाडले म्हणजे आनी हांगा सोरो आनी तो सोरो थंय मेळटा बाय तावन येतना हाडूंक सोडटात हांगा ताणें वाटयेर खंय कबाब काणयले ती जिवी कोंबी गी मेल्ली कोंबी गी कुसुली कोंबी कोणाक वत्तू मसालो घालून ताका बाजू कालचे उरले गे देवान करेलां तें खाणूंक सड्ड खाणयलां आनी ताका बरो टेस्ट पावडर घालतात टेस्ट पावडर घालता म्हळ्यार आं मोनोसोडियम ग्लुकोनायट काले म्हणटा ताका आजिनो मोटो म्हूण मोनोसोडियम आवय मोनोसोडियम इतलें मारेकार कॅन्सराक तें गेल्ले लक्षणां हाडया तुमी पळया निर्मा आनी खोलो सबू काणया पळय आतांची नेवली सोडटा गी पळया अशें करा तुमी उदकांत सकाळीं तो सांजे म्हणसर तुमी त्या साळ सभासो पावडर आपूण नेवली सोडटा गी पळया सोडियम हायड्रॉक्सायड घालता ताका नेवली येवंक वस्तूर पिंजून आज आलो काल्ल्यार पालियाना आज आलो काल्ल्यार पालियाना थोडे सबू येता पोरो पेंट येता म्हूण आतांचे नेवली पळया सोडियम हायड्रॉक्सायड फुंक्या सवाय मेळटा साबांत घालचें पेंट हाडूनसो देखून आमी उडास करया वय ह्यो पावडारांनी प्रगाल दिले म्हण दिसता तें खावन पळय दनपार जाता नाका सुरू जाली पोटान तोपणी आनी पडकाणी या नमणेची पडकाणी सांगची नाका मग ग्रासपतीचो वखाड ताजे मागीर ताणी म्हळें तूं वचून आल्तार खाण सकयल घाली हाडल्या हांगा आसा पळय देखून तुका देवान दिल्ली शिक्षा पिये नाका म्हणजे बुदवन गाय देवान मान तांच्या मतीन घाली ताणी सांगलें तूं देवाक येता पटाय म्हणून तशें एक स्त्री नवऱ्याक कश्टीत आली मस्त कश्टीत आली कश्टूंचे आपणें सांगल्या भर ताजे नवऱ्यान म्हज्या मुठे भितर आसा जे हांवें सांगल्या कडेन रावाजे हांवें सांगल्या कडेन रावाजे हांवें सांगल्या बरें आयकाजे कित्याक म्हळ्यार म्हजो बाय असो नवरो सांगल्या बरें आयकनाय तूं म्हजे बरी आयको सांगल्या बरी आयको म्हूण नवऱ्यान कठीण मागणें सुरू केलें मागणें सुरू करतना कोण गी म्हणून मागीर आमी आयकताना आमी सांगलें खालें म्हळ्यार आळे कोण्णी न्ही ताचें बयनंत इतलें मागीर खालें कोत्ता गी आणी कॉफी ऑफिसाक आसा जे आनी ताका सांबाळ कितलो कोत्ता गी सांबाळ इंडियांत 85,000 फॅक्ट्री कंपनीच्यान तितलो हुशार आनी बऱ्या कुटुंबांतलो ताणें आणी न्ही ताजें आनी तें BA शिकलां 35% मार्कान 35% मार्कान आनी ताच्या उपरांत तें न्हिदलां आनी हाणें खालें करचें नवऱ्यान सकाळीं उठून टी करीचें टी करताना ताका बॅड टी हाडी जाका आनी ताचे बॅडा वयले पांय खाण सकयल दवरिचे बॅड टी हाडून दवर न्ही एक दीस उडासना हे न्हिदो ना कितें उठो नाय पांय सकयल दवरले वाणून तिच्यो हांगा दवरिचे पांय आनी सकयल दवरचे बॅड्डा तावन सकयल घालीचे हांव जालो जाल्यार वोण सकयल घालता आलो मांडो येयलो धनीक मारून दी म्हूण ओलो पात्रासो मांडो पळया खंय सर आसा गी म्हूण आनी तें भुरगें आतां मागण्याक ताका मागण्या वसाचें म्हूण सांगू हांगा हाडलें ताका हांगा हाडलें हांव फोनार उलयलो येना म्हणटा येजेत तुवें येनातल्यार आमी हें डिसिजन खाण येता हांव आतां डिसिजन खाण येता तूं येजेत तांकां देव सांगता येजें म्हणून बियान आयलें आयल्या उपरांत आनी हाका म्हळ्यार आमी आवय बापाय एका चेरक्या भुरग्यांक सांगताना थोडे प्रिंसिपल्स आनी शिकयचे तुवें कितें करचें कितें करूं नजो म्हणून पांय सकयल दवरता ते कोणाचे व्हंकलेचे पांय सकयल दवरता ते सकाळींत हांव संजेर म्हणसर घरा आसा वॉशिंग मशीन आनी सकयल आसा घरा ताणें येवन सांजेर करचें आनी टी व्ही पळोवचें आनी खंयचीं हें आयल्यांत नॅकलेसांक कहली मोतयां वयर आसात कहली मोतयां सकयल आसात म्हूण टी व्हीचेर पळोवचें आनी तें ताणी तत्तू नॅकलेस हाडी वत्तू नॅकलेस हाडी म्हूण व्हडलें बाय कहली डिजायन नॅकलेसाची कहली डिजायन सारी कहली फॅन्सी कहली आनी खंयची नवी शॉप ओपन जाल्यांत खंयची मॉलां खंयच्या मॉलांत खंयची मॉलांक कशीं मॉलांक कशीं पळयलें गी देखून मोगाच्या न्हू आमी आतां एक फरक आसा म्हूण सांगलें आमी मागण्यांत एक फरक आसा देर इज अ डिफरन्स बिटवीन द ट्रू प्रेयर अँड फॉल्स प्रेयर ट्रू प्रेयर अँड फॉल्स प्रेयर False prayer is one where their person is rejected Jesus and praying for this, that. But he has rejected Jesus. God the Father will not accept such kind of prayer. Kallenge, Devak sthan maan na. Devak sthan maan Jesu ko tani reject kela. Tani nekar kela Jesu ko. Tanche jiniyant zago diuna.
आणि तसल्यांचे मागणे देव ऐकना. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. तसल्यांचे मागणे देव ऐकना. देवा जेजूक स्थान मान दिल्याचे मागणे मात देव ऐकता. वय नीज मागणे आणि ते जाऊन आसा. देव जांचे मागणे ऐकना. कोणे त्याच्या पुताक इन्कार केला, रिजेक्ट केला, तांचे मागणे देव ऐकना. जेजू म्हणटा म्हजे शिवाय कोणूच बापा लागी वेसोना. म्हजे शिवाय कोणूच, देखून जेजू मुखांत आमचे मागणे बापाक, जेजू मुखार म्हजे शिवाय. आणि हांव कोणाक तांकां बापाची ओळख दिता, ताचे शिवाय बापा लागी कोणूच येचे ना. देखून आमी चिंचे नाका, जेजूक जागो दिनासतना बापाडे तें जाय हें जाय मागता ना. जेजून सांगला म्हजे शिवाय बापा लागी कोणूच येचे ना. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया. नीज मागणे आटापूण आसा. आ नीज मागणे आटापूण आसा. काल आटापूण आसा नीज मागण्यांत. काळीज आणि संबंद, काळीज आणि संबंद आटापूण आसा. नीज मागणे आमचे मागणे निजाचेर. फॉल्स प्रेयर, फॉल्स प्रेयरांत काळीज आणि संबंद आटापूण ना. दॅट इज फॉल्स प्रेयर. फॉल्स सूक मागणे, करेक्ट मागणे न्ही ते. फॉल्स प्रेयर, ट्रू प्रेयर, नीज मागणे तांतूं काळीज आणि संबंद आटापूण आसा. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. देखून म्हज्या काळजांत कोण आसा, म्हज्या काळजांत कोणा जागो दिला, हें गरजेचें. आणि मागणें जावन आसा डायलॉग, डायलॉग, डायलॉग म्हळ्यार संभाशणें, संभाशणें. हांवें देवा कडेन उलोवचें, हांवें देवा कडेन उलोवचें, ताका अर्घां दिवचीं, वगलाप दिवचीं, आनी म्हज्यो गरजो ताका सांगच्यो. अर्घां वगलाप दिल्या उपरांत, म्हज्या पांताक रडयल्या उपरांत म्हज्यो गरजो, येरांच्यो गरजो हांवें देवाक भेटोवच्यो आनी ताची आशिर्वाद आयसाचे. आनी ही म्हज्यो गरजो पावसोमया, ही म्हजी गरजो पावसोमया. आनी ही आजी म्हज्या भयणीची, ही म्हज्या भावाची गरजी गरजो आसात, तांच्या गरजांक पाव तूं म्हणून मागचें. ताच्या उपरांत डायलॉग म्हळ्यार उलोवचें आनी आयकोवचें. आतां म्हजें उलोवणें जालें, आतां देवाचें हांवें आयकाचें. तो कितें उलयता म्हूण, तो कितें उलयता म्हूण आयकाचें. तो म्हणटा, तो म्हणटा, आतां काले म्हणटा पळयचें. तो म्हणटा आमी आवय बापायक मान दी, आवय बापायक मान दी, आवय बापायचो उतार प्रायर मोग कर, तांची जतन घे, आवय बापायक मान दी. तरणाट्यांनी खाल हांगा आयल्यांत आनी आमी खासर जाता म्हूण बापाक सांगलें, आवय बापाय पयल्यान तांकां सांगा, मागीर हांगा येया. पयल्या आवय बापायन तिळसया, तुमी बरीं भुरगीं. फाल्यां सकाळीं आनी 10-15 वर्सां तुमकां हांवें भुरग्यांक जाता, तें तशें करता आनी तुमकां बालो तोपता काळजाक. पयल्यान डॅडी कडेन ताणें इतले खस काडल्यात, मम्मी कडेन एक सोप सांगा. आतां हांवें सांगलां खासराची खबर मुख्यांनी, आतां परिक्षण बरें मार्क काडना हांगा येजें म्हूण सांगलां. ताका मागणें दिलां जायत म्हूण गेल्यान 18 वर्सां जायना तर खासाराची खबर उलयतात, खालें म्हूण नाका. मोगाचें न्हू, देखून आमी डायलॉग, डायलॉग म्हळ्यार उलयजे आयकाचें, उलयजे आयकाचें. आनी हांव उलयता कसो आय कितें तो सांगता म्हाका. हांव बरो आसा, देव बरें चलता खामाणी पुरा. आनी आतां कशें रिसेशन आयला खामाडे कश्टात, तो सांगता. परतून आतां सांबाळा न्ही टायमार दितात की हांव विचारतां, आतां तो सांगता टायमार थोडे वटेन मेळटा, थोडे वटेन मेळना. आळ्याचें पळयलें गी, उलयजे आयकाचें, उलयजे आयकाचें. डायलॉग हें घालें, आं आं म्हाका तें दी, म्हाका हें दी, आळे तें म्हाका जाय ताची गरज जाली, आडी हें म्हाका ना, आळे म्हाका खाणा तावन शेंड्याक ना, शेंड्या तावन मंड्याक ना, एक चेन दी खाणा तावन शेंड्याक, शेंड्या तावन मंड्याक, आनी म्हाका भुरग्याक मार्क दी, नवऱ्याक तें दी. आ हा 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 हा. सुरू केलें, सुरू केलें, सुरू केलें, सुरू केलें, सुरू केलें, आनी जालें मागणें जालें. सुरू जावन एंडाक पसर आमी उलोवचें, उठचें, येचें. देवान सांगलें आयकलें गी, देव कितें सांगता म्हणून आमी सायलेंटली मागाचें, सायलेंटली, सायलेंटली. आमच्या मागण्याच्या ग्रुपांत हांगा दोगां मागता आसतना, चार जाणां आसात मागण्याचीं, दोगां मागताना दोगां वयर येतात देवाक आयकूंक. एक दीस तीन दुसरे दीस हांगा येतात, हांगा आसलीं वयर येतात देवाक आयकूंक, देव उलयताना आयकूंक.
तो कितें म्हणटा, काले मागणे म्हणजे म्हणटा, तो आमकां सांगता अलेल्या घर सांगातीर मागा, आळ अशें करा तशें करा म्हूण देव आमकां सांगता, संवसारा अशें जाता म्हणून. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. तर मागण्यांत काय लाटापण आसा सांगा पळया, मागण्यांत काय लाटापण आसा, ही बरी गजाल. आ काळीज आनी संबंद आसा, आटापण आसा. काळजांत कोणाक हांवें जागो दिला, काळजांत कोणा समोग आसा, इंटिमेसी. इंटिमेसी म्हळ्यार गाडा प्रिती. ही आमकां दादल्या मनशांक इल्लेशें कश्ट, बाल मनशां इग्गी अंडरस्टँड करतात इंटिमेसी म्हळ्यार. इंटिमेसी, इंटिमेसी म्हळ्यार संबंद, गाड संबंद. देवा लागीं आमची इंटिमेसी आसा जे, आनी कितले इंटिमेसी आहा तितले आमी देवा जाणा जाता, तितले आमकां फाल्यां कितें जाता, परवां कितें जाता म्हूण कळटा. आमच्या गरजांक देव कितें म्हणटा म्हूण कळटा. आनी आमी सपनांत चिंतचें नाका, आमकां आतांत सांगलें जाय जे आं हांव कितें विसरतां, केदाळ विसरतां, खंय विसरतां तें पुरा दिजे, देवान दिजे. हांवें तुमकां आदले फटी सांगलें एकली बाय हांगा येवन आमकां कितलें पुरपुरतालीं म्हणना. तुमी खालें मागचें, कलो पावर आहा तुमकां, कितें पावर आहा, खालें मागता तुमी म्हूण गुजी करून सुरू जालें. 3 म्हयने तेज्या पुता विजे विजा मेळनातल्या खातीर मागीर आमी कठीण खाणयलें आनी मागणें कित्याक काच्या पुताक बरें मार्क आसा म्हणटा, कित्याक विजा मेळना म्हूण. विजा मेळना म्हणटना बोणकुल्याच्या काजर जाल्ल्या स्त्रिये कडेन संबंद. आवयची मुदी व्हरून इकून तांगेर हाडन गम्मात, आनी ते बाल मनीस सिगरेटी ओडटा सोरोप येता, चिंतूंक जायना आमचेर न्ही चेडो म्हणटा. ताचे कडेन कार आसा आनी ड्रायव्ह करचें आनी वरी जे ताका भोंवंक ताका तसो नवरो करना. त्या काम भुरग्यांची आवय काजार जायनातल्या बरी तसो वेस. हांवें ताचेर मोबायलार फोटो पळयली, ती पुराय डिलीट करयली. आनी आवयची मुदी मेळ्ळें परत सोरून उरता म्हळ्यार ताका पेट्रोल करचें भोंवडेचें, ताका वटलांनी जेवचें, खंय जाण हाडटलो, मोगार पडला ताच्या. त्या गांव भुरग्यांची आवय लागीं 73 वर्सांचो इंजिनियर आनी अमेरिका येता खंय, अमेरिका देखून म्हजें मागणें आयकाचें म्हळ्यार अमेरिका वचाचें. खंय? अमेरिका. काम मेळाचें अमेरिका. खंय? हांवें सांगल्या कडेन थंय. केदाळा आतां हांवें सांगल्या बरी जायचें, देवान सांगल्या बरी जाय. देव आयकोणा, देव आयकोणा तिका, आमचें मागणें आयकोणा. मागीर चेड्या कडेन आपय म्हळें, चेड्या कडेन मागाचें म्हण जालें. पयलीं आयलो चेडो हें हें कर दवलो, दुसरे वटेन बसोन मागणें कर हांगा. 12 वरांचेर आमी मॅसेज काडून पळयतना खोटो संबंद म्हूण आयलें, खोटो संबंद. मागीर आवयक तेशीन धाडलें, चेरक्या दिसांलें सांग हाडलें हें कालें म्हूण, खोटो संबंद म्हळ्यार कालें. देवान म्हणटा हाडल्या हांगा हांगा ह्या पॅसेजींत आसा वायट संबंदांत नासताय तूं म्हणून कळ्ळो. मागीर इल्लें सांगूं सुरू केलें, इल्लें सुरू केलें पुरा. आनी आतां गेल्लो जाल्यार आतां काम आतां खंय? थंय अमेरिका. हांवें सांगलें म्हळ्यार आतां कुडले मेळाचें म्हूण थंय धाडलो जाल्यार ताच्या संबंदान काय जालें, चेडो नितळ जावना. देखून ताका हांगा 1 म्हयनो आमी रेतेर एकतेक सुकल्यार पडटलो 1 म्हयनो हेजें म्हूण सांगलें. एका म्हयन्यांत एकी सुकनासतना ताका सांडून हांगा मागणें करून चरको बरो जालो, रोडलो पाताक. आमकां कळ्ळें तें दुखां घालतासतना मागणें म्हणटाना. हांव एक मागणें म्हणटा जेजूच्या निमाणे खुर्सार वळवळटाना एक मागणें आसा, तें मागणें हांवें म्हळें ताच्या मुखार. दुखां आयलीं, तें दुखां आयलें जाल्यार परी पडतलां म्हूण पाताक रडलां म्हूण जालें. मागीर हांवें सांगलें आतां तुज्या कामा खातीर आमी मागता म्हूण. आयलें काम आतां अमेरिकांत. $3,000 सांबाळ आसा ताका, 3,000. आतां आवय तो $2,000 धाडटा. $2,000 म्हळ्यार लाखाच्या वयर जाले. एका जाळाक कुडले मेळ्ळें जाल्यार तक्षण गेल्लो जाल्यार तो 2 लाख येता आलो कोणाक? आ कोणाक? आ बोणकुल्याक, बोणकुल्याक कळ्ळें गे. आतां मळटाना आतां ये जेजू, हांवें तिका पळोवन चिंतना. आतां पयशे दिल्ल्यान तूं ये जेजू, ये जेजू. आतां सैलाब कोणा देवा मुखार ताय दीस तुवें दाखय जालो ना देवाचें खरें आतां आसा तूं. देव आमकां बरें करता, गायड करता, डिरेक्शन दिता, कालिंग आसा. देखून इल्लेशें डिले जालां म्हूण ते दाळा तुवें ये जेजू, ये जेजू. तो दाळो अशें करून काल्या मागाचें फादर हांवें कितलें मागाचें उल्टें उलयलीं न्हय तूं. आतां ये जेजू कोणाक जाय हांव पळयना तिणें मागतना. हांगा हें करवता हांगा वळ्या हांगा
देखो न्हू आमी उडा आसा दोरया तशें देखो न्हू तोंडांत मात्र तोंडान मात्र तेंदी येंदी येंदी तेंदी येंदी येंदी अर्गां वगळप येंदी तेंदी येंदी तेंदी तोंडान मात्र न्ही मागणें तोंडान न्ही मागणें खंय काळजांत आनी संबंदांत जेजू लागीं म्हजो संबंद कसो आसा संबंद कसो आसा आनी जेजू कडेन उलयता ताणें सांगलें आयकता गे जेजून सांगलें आयकता गे ताणें मांजेला सांगलें उतरां आयकता गे आं ताचें उतर आयकता गे देवाचें उतर आयकता गे मुख्य तें शर्मा आयकता गे हांव पालटांक गे हांव पळय तें मुख्य प्रेज द लॉर्ड हालेलुया वय हालेलुया आतां देवाचें उतरां मुंदर सिया 16 जालें 17 जालें मागीर क्रिस्त जेजूच्या एक कोटांत आसलेल्या तुमचे ताव न्हू देवाक इतलेंच जाय पवित्र आत्म्याच्या वाटेर अडकळ घालिनाकात आ जेजूच्या संबंदांत हाडे जेजूच्या संबंदांत आसल्या तुमी संबंद गरजेचो मागण्याक देखून मागणें करतल्यांनी जेजू लागीं गाडा संबंद दवरचे असो संबंद गाडा इंटिमेसी आसा जे मागणें करतल्यांनी जेजूचो संबंद घट्ट जायचे हांवें पळोवनसो म्हाका त्या फ्रेंडाचो बारी तो म्हळ्यार म्हाका चॉकलेट हाडटा आनी पुरा ताचो उडास आनी एकलो इश्ट आं तो आमकां जाय जाल्यार तें ब्रांड दिता ताचे डागे गे आनी एकले आमकां खालें बरें रांदून हाडून दिता कुब्या म्हटल्या हाडून दिता तांचे कडेन म्हजो मोग चड गी या तांचे परा जेजू लागीं चड गी म्हण हांवें केदाळें पळोवचें केदाळें पळोवचें म्हाका फणाकार फादर तुमी कशें आहात तें जाय हें जाय गी लोणचें जाय तांच्या प्रास तांच्या प्रास म्हजो संबंद जेजू कडेन सड आहा गे पळय जेजू कडेन सड आल्यार म्हजें हांवें कोणा खातीर मागलें मागणें देव आयकता संबंद गरजेचो देखून मागणें करतल्यांनी काळजान कोणा जागो दिला म्हणून वस्तू गरजेचें प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया तांणी मात्र मागणें केल्लें देव आयकता जेजू कळ्ळें स्थान दिलां हांवें तुवें ताका आयकताय गे तूं देखून देवाचें उतार तांणी वासी जेत्त पर्सनल प्रेयर देवाचे उतार वचून मेडिटेशन करचें स्पिरिच्युअल रिडींग म्हणटा आमी स्पिरिच्युअल रिडींग देखून तेर्सा वेळार तेर्सलो ताचे मागीर आमच्या बापा नामान बरी आमच्या बापा नामान बरी मुनचें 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 पाचा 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 हांव चार पांच घरांनी मागण्याक आलें हांव पात्राक आमी गेल्यार मागण्याचो वेळ जाल्यार तांच्या मागण्यांत आमी बसचें मागीर हांवें शिकोवचें मागणें घरचें मागणें पयिल्लें तें मोडूंक ना थोड्या घरांनी आमच्या बापान मान बरी आमच्या बापान मान तेर्स तेर्सान दादा पटी म्हणा परतून आमच्या बापा खाल्या म्हणना आमच्या बापान मान बरी आमच्या बापान मान बरी देवाचें उतारना हर एका घरांनी तेर्सा वेळार एक ल्हानशें एका मिनटाचें देड मिनटाचें भुरग्यांनी मुखार वचून आमकां पळय जालतारी पंदा पळोवंक त्या भुरग्यांचें लक्षण मागीर पळया त्या भुरग्यांचें लक्षण पळया मागीर हांवें तुमकां दिवची मोतयां म्हळ्यार ही मोतयां मोतयांच्या चड वॅल्युएबल सजेशन हें कळ्ळें गे तुमकां आतां कालें इंटेल सोल्युशन आनी कालें कालें इंटरनेट सोल्युशन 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 म्हणून कंपनी पळया सोल्युशन तुमी गेल्या क्षणा हें करा हें करा हें करा म्हणटात 5000 बील दितात 5000 बील दितात तुमी तांकां तितलें सांगल्याक दिजे सोल्युशन म्हळ्यार तें देखून हांवें तुमकां दिवचें व्हडलें सोल्युशन पळय मार्गदर्शन म्हळ्यार तुमच्या भुरग्यां मुखार रावण सद्दां ताणें वांजेल वाचीचे तिसऱ्या क्लासींत हांव सुरू करचें वांजेल इंग्लीश जाल्यार इंग्लीश ताणें आनी एक उतार सांगचें कालें वाचलें म्हूण जी वेर डीड जिजस गो जिजस वेंट टू समारिया वाय डीड यू गो ही वेंट टू प्रीच द गूड न्यूज तें बरयलां आनी वॉट ही डीड देर ही हील द ब्रोकन हार्टेड ही हील द ब्लायंड मॅन तशें इचारीचें दोन तीन सवालां ताणें सांगचें प्रेज द लॉर्ड हालेलुया तितल्यान तुजो पूत या दू करी जाल्यार तुमी भिवचें नाका ताची मुखली जिनी तुमी भिवचें नाका हांव गॅरंटी दितां प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया देखून मागणें म्हळ्यार तोंडान मात्र न्ही काळजांत काळजांत जेजू त्यागी पळोवन बसचें ताच्या मागीर प्रावधीक उतरांची बेपरवा करिनाकात देवाच्या उतरांची बेपरवा करिनाकात वासा नियाळ करा काळजान जागो दिया देवाचें उतर आयका देखून मागणें म्हळ्यार उलयजे देवाक आयकजे मेडिटेशन इल्लोसो वेळ सायलंस रावचे देवाचे उतर ध्यान करून आयकजे प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया वय ती
वय जो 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 हां मागिर त्या सक्तांची परीक्षा करन जातस की ते बरे मन दिसता ते सांभाळन धरा सकळी परीक्षा करताल्या प्रान देवाचे उतार ऐकल्या प्रान खंचे बरे म्हण जाले ते मुझ्या काळजान हांवें सांभाळन दवरिचे प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 वय थोडी स्वकेंद्रित मागणे देव ऐकना स्वकेंद्रित लुकाच्या वांजेलांत 18:9-14 दोग जाण मागणे गेले एकलो पब्लिकान एकलो फरिजेव फरिजेव ते म्हणालो हांव विंगड रावला पातक्या म्हणटा बरसान हांव बरो आळे हांव येरो वट्ट बरसाना म्हणटा तो दिंबी घाल देवा लागी आय एम सेपरेटेड फ्रॉम अदर्स दे आर सिनर्स आय एम होली मॅन आपणाच्यान उलयता देवा कडेन उलयना आपणा लागी उलयता हांवें उपास केला हांवें थंय केलां हांवें ध्यान धरून केला हांवें तो ताच्या कितल्याक उलयता सेल्फीश मॅन स्पीकिंग टू द सेल्फ आनी देवा मुखार ताकाच तूं वयर उबारता हांव तो हांव वो येरो वट्ट बरसाना आळे वयर आसा आपणाक उबार धरता पेंगडा धर ताकाच उबरां येता देवा मुखार मागण्यांत कोणें उबारचें हांवें देवा मुखार म्हाका उखलचें की ह्या देवान म्हाका उखलचें देवान म्हाका उखलीचें मागणें ताका म्हणटात मागणें आशिश संप्रांत मागताना वयर येतलो सगळो जोझफ ऑफ कुपरतिनो एलिवेशन म्हणटा ताका तो मागणें करता वो येतलो लोकांक तें पळय सांगलें लोकांक पळय मागीर सकयल येतालो तो मागण्यांत वयर येतलो देखून ताचे एका फटाचे धरणीर नांव तो वयर आसा जोझफ ऑफ कुपरतिनो कापुजीन पाद्राब कळ्ळें की एलिवेटेड इन प्रेयर देखून कोणें उबारी उबारीचें आमकां वयर देखून देवा मुखार आमी सांगचें नाका देवा हांवें उपास केला देवा हांवें मागणें केलां देवा हांवें दान केलां देवा ताका बरें केलां ताका खुमो केल्या हाका हें केलां आतां म्हाका तें दी हें दी हें दी तें दी तें दी हें दी हें दी तें दी हें दी हें दी तें दी हें दी हें दी तें दी शें दी देखून आमी उडा सोरया मागणें तें न्ही स्वकेंद्रीत मागणें न्ही देव केंद्रीत देवाचें काळीज केंद्रीत मागणें जायचें प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया थोडीं तीं आयकणांत डोंट लिसन टू गॉड देवाक आयकणांत तीं तांकां सांगचें हांवें देव हांवें विसरलें म्हाका वय देवा तुवें म्हाका दिजें हांवें उपास केला हांवें मागणें केलां हांव रेतरेक आयलां तें विसरलें दी हें विसरलें दी विजा दी काम दी इन्क्रिमेंट दी सांबाळ दी प्रमोशन दी तें दी दिजें तुवें हांवें उपास केला मागणें केलां आळे हें मागणें न्ही हें फॉल्स प्रेयर हें फॉल्स प्रेयर देखून ट्रू प्रेयर जावन आसा म्हज्या बऱ्यापणाक न्ही म्हज्या बऱ्यापणाक न्ही देवा कालतेपण तो पुब्लिकान येता देवा हांव विंगड जालां तुजे तावन पयस जालां पातकान पयस जालां आळे तुजे तावन पयस जालां म्हज्या भाव भयणी तावन पयस जालां पातकान पडलां तुजे मुखार देशकलका पावणी म्हजी काकुळट कर म्हजी काकुळट कर बिरमत पाव कालतो जालो दिंबीर पडलो दिंबी घाली दोळे समेत उबारून पळोवंक ना ताणें देवाक जेजो म्हणालो तेवाळे देवा मुखार ऊंस उबारलें ताका पयल्यांच्याक ताणेंच उबारलें तो तूं पडलो सकल म्हणून देखून फारिजेव उपास करचे मनीस दांडन करचे मनीस येरांक बरें करचे मनीस देवा मुखार पडले ते तांकांच उबारलें देखून देवा मुखार आमी आमकांच उबारचें न्ही देवाक देवान आमकां उबारीचें देखून आमी मागणें करताना इश्टा लागीं उलयल्या बरी उलयचें डायलॉग केल्ल्या बरी करचें आनी ताणें सांगिल्लें उलयलें आयकून आमी देवाक भेटीचें वय तशें देखून जेजूच्या नांवान आमी कितें मागल्यार आमकां मेळटा म्हणलें आमची सूख अभिप्राय जेजूच्या नांवान मेळटा जेजूच्या नांवान निसारया म्हूण जेजू जागो दिवना जेजूचें नांव काडल्यार प्रेय जेन्ना जेजूक पयल्यान काळजान जागो दिवन ताचें उतार आयकून त्या उतरा प्रकार सोल्ल्यार मात्र वय देखून आमी मोगाच्या न्हू आज इसारया हांवें मागण्याक म्हाका तो समर्पीत केला गे मागण्याक मागणें म्हज्या जिनेचो एक वांटो गे म्हज्या जिनेची वाट गे म्हूण आज आमी इसारया वय डू आय हॅव एन अनइंटरप्टेड टायम ऑफ प्रेयर इन माय लायफ अनइंटरप्टेड टायम ऑफ प्रेयर इन माय लायफ इतलो वेळ कळ हांवें तिशीन इशीन आडकडी गेल्लो आसना देवाक समर्पीत केल्लो वेळ दिला गी डू आय डिजर्व दीस हांव फावो गी देवाचेर संपूर्ण पातयेता गी विश्वास दवरला गी देखून हें पुरा आमी मतीन दवर न्हू आमी इसारया देखून सांग पावलो रोमाघरा बरयल्या पत्रां सांगता तुमच्या मागण्या विशयान तुमी सिरियस आया सिरियसली सिरियस अबावट युअर प्रेयर लायफ सिरियस अबावट युअर प्रेयर सांगता आनी 101 संगती मदें एक मागणें न्ही मागण्याक आमी वेळ दिचे
जेजू आशेत आमी मागण्या वेळदिचे म्हणू हे दोन विषय आमी चिंतया. मागणें म्हाका लाभदायक जालांगी, म्हाका प्रॉफिटेबल जालांगी नांगी म्हणलें एक सारया. मागण्या वरवीं म्हजे जिणेंत प्रॉफिटेबल जालांगी, आदाय आयलांगी नांगी म्हूण पळया. हर एखादी म्हाका मागण्या वरवीं बरें जालांगी नांगी म्हूण चिंतया. बरें जालां जाल्यार मागणें कंटिन्यू करया. मागण्या वरवीं आमकां सगळ्यांक आशिर्वादां मेळ्ळ्यान, बेसावां मेळ्ळ्यान, कृपा मेळ्ळ्या, देखून आमी मागण्यान मुखार या. मागीर मागणें जावन आसा एक रीत, एक मेथड, तातूंत देव म्हज्या गरजांक पावता. ती एक रीत, प्रेयर इज अ मेथड, एक मागण्याची रीत. ती त्या रितींत देव म्हज्या गरजांक पावता म्हणलें आमी उडास दवरया. आनी मागणें घटकर काणया. फिलिपीकरांक बरयल्या पत्रांत चवथो अध्याय 19वो श्लोक, देव ताच्या बरोवन ओमतोच्या संपत्ती जावन 4:19, देव ताच्या बरोवन ओमतोतल्या संपत्ती जावन म्हाका दरबस्तत म्हज्या गरजांक पावतलो म्हणून. देव खंडी जावन म्हज्या गरजांक पावतलो. फिलिपीकरांक बरयल्या 4:19, तूं देवाचें बाळ जाल्ल्यांत तुका संदर्भ आसा तेन्ना सकत आनी अवकाश सकत येवंक तुका मागणें अवकाश मेळोवंक, बरें अवकाश मेळोवचे खातीर देवा लागीं माग, येरां खातीर माग, तुका आशिर्वाद मेळच्या खातीर माग, तुका सगळें सत्येन, तुका सगळें सत्येन बरोवंक देवा लागीं माग. जेजू क्रिस्ताते तुमकां आसलेले धाराळ संपत्ते वरवीं म्हजो देव सर तुमच्या गरजांक उदारपणी पावतलो. ताच्या संपत्ती जावन सगळें ताचे काडल्या तितले आसा, काडल्या तितले पयशे आसात बँकांत, काडल्या तितले कोरडांनी काडल्यार जेजूच्या देवाच्या अकाउंटांत आसात. देखून देव आमकां इसारलें पुरा दिता. व्हडलें म्हळ्यार व्हडलें आशिर्वाद म्हळ्यार ताणें दिवचीं बेसांवां, तीं बेसांवां तो दिता. आनी वंडरफूल थिंग्स, विशेश आश्चर्यकरा विशय आमकां तो दिता. अजाप आनी बरलेले विशय आमकां तो दिता. खळान गुत्र नासतना बऱ्या इश्टांक आमकां दिता. आमकां खणजाक संतोशाचे जाले मोगाळ इश्ट आमकां तो दिता. बऱ्यांक आमकां दिता तो. वंडरफूल थिंग्स ही गिव्ज अस, ब्लेसिंग्स ही गिव्ज अस. देखून देवाक आमी मागया, देवा कडेन आमी मागया. मागण्याक एक मुख्य स्थान दिया आनी देवा कडेन उलया, ताणें सांगलें आयकया. आनी जेजू काळजांत स्थान दिवन खरें मागणें आमी म्हणया. आमेन.